फ्लोरिना प्रकारचा लहानपणी बुद्धिस्ट बेस्ट आहे. आता सारखं व्हडलो केला ल्हानपणी सांगून न्ही येता आमी मानताय. हांव हिंगाचे हिंगा कास जाला बांगटाय आनी आमी मानता ह्या पुरस्कार आनी बहुत भाशेन आमी फेस्त उल्हासाचे साबरासकाचे गमान. आनी आजून तुसा म्हाका 80 वर्सां आजून हांव मोग पडटा हें जाणो ही सगळी खबर येताची आनी कपेल कितें आसलें आनी आनी करून खेळते आनी साबरासान भायर बोलाय दिल्या बरोबर मातशें व्हडलो आमकां आनी पास करपाक इलें भावतांची मदत करता कांय तरी बशीन पाटील फ्रांसीस साहेब भावटाचो नमुनो जावन ताच्या जिवितांत एक तरी घडणी तुजीक मानवता कशी ताच्या जिवितांत मानवता कशी देव आपल्या जिवितांत व्यवहारांत घालून आमकां कळटा. बाबा मोगाळे कितें बशीन ही बायलीपणां करी पण जिवितांत भितरल्या भितर आमची नवसरी करून माडेचेर आमी एका आशिर्वाद काडटा आनी तुजी भरपूर करपाक आनी आशिर्वाद आमचेर मागता. सर्वीस फोर तुमची आपलो आमचो प्रेसिडेंट आज बाब सावियो मेदेरा ना आमचे मदें कांय आपच्या कामाक लागून. पूण हे पुरसाचे बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार आमी सगलो लोक एकठांय जावन आदार करून हे सगलो कार्यभार आमी चलयता. तशेंच आमकां आदार साफ्रास्काच्या मदतीन आमकां आदार मेळटलो. हें कपेल आमचें मातशें एक्सटेंड करूंक कित्याक आमकां जाय तो जागो कमी जाता हिंगा. पूण आमी मागता आनी तशें आमचे ऑथॉरिटीज आहा ते आमी मागता ताचे कडेन आनी तांच्या आदारान आमकां विस्वास आहा आमकां हें एक्सटेंशन मेळटलें म्हणून. सो चड कांय उलयना कित्याक आमच्या दुसऱ्या वायस प्रेसिडेंटान आजून उलयलां ते बद्दल आमी मागता सगळ्या लागीं. आनी आमी जाणा की सगलो लोक आदार करता म्हूण हें कपेल आमचें चलता आनी आमी मागता साफ्रास्काची मजतीन आमकां सगल्यांक आदार आनी सगल्यांक देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आनी केंसां काडून देव बरें. आमगे लादनीक दिसाक 14 ते 15 मेंबर आहाय कित्याक आमी लादीनी डिवायड केले सगल्या लोकां मदीं आनी 14 ते 15 पडटा एक लादीनी. सो आनी लोक जाता आमगेलो दिसाक 120 130 फेस्ताचे दिसाक आमकां जाता मोर देन 150. सो आमी मेंटेन करता आमी सगळे कॉन्ट्रिब्युशन करून हो कारभार चलयता. लादीन केन्ना जाता तुमची? लादीन आमची सायन्साची 7 कॉमेस जाता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान गोडला तें पळोवन सोदपोतीन देवाक वाखाणणी दिवन म्हणलें उर्सार उमकळटल्या पुण्यावकारांतल्या एकल्यान ताजी निंदा करून म्हणलें तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन ओशी ताका बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूं देवाक दियनाय. आमकां तरी हें नितीन फावो जाला. आमचे कर्तुपा प्रमाणे आमी भोगता पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. ताणें म्हणलें जेजू रायपणाची पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना म्हजोय उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली हांव तुका खरेंच सांगता आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. पोरते दिसाक जायच्या दिसाक आमी सकाळीं मिसान नियाळ तरी आसतना ह्या वेळार ल्हानसो नियाळ आमी करूं. 2 चोर फुडें कामी फुडें बरी मनशां तरी आसतना आमी चुकता. चुकता तेन्ना ही 2 चोरांची कितें भशेन उगडास करून पावता. एकलो कितें भशेन गोरवान बरोवन जो जेजूक म्हणटा तुज्यान जाता जाल्यार आमकांय सोडून आनी तुकाय सोडून. पूण दुसरे वाटेच्यान दुसरो चोर कितें भशेन आपल्याची अस्वताय मानून घेता आनी काल्तिकायन म्हणटा तुका हें फावो नासलें आनी तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना म्हजोय उगडास कर. मोगाळ भाव भयणो कितें भशेन भाग्यून फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितांत व्हड पडवी कितें भशेन जोडूंक सोदतालो. व्हड नामना मेळोवंक सोदतालो. पूण तरी आसतना देव कितें भशेन त्या जिवितांत वावरता आनी काल्तिकायेचो तो दूत जावंक पावता.
जो कितें भशेन पवित्र पुस्तकाची उतरां जेन्ना भाग्यवंत इनास ताच्या जिवितांत सादयता, आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार तुका कसलो आदार. आनी हेच खातीर उतरां कितें भशेन आपल्या जिवितांत नियाळटा आनी आपल्या जिवितांत कितें भशेन बदलणी करून जावं देवाच्या उतराचो कोर परगोटना जाता. आनी आमकां कितें भशेन मिसांवाचो तो पात्रो आयच्या दिसाक ताची नोवेनाची तयारी आमी करतना, फाल्यांच्या दिसाक आमी ताची नोवेनां करतले. हे वेळार ही तयारी करतना आयच्या दिसाक ताच्या जिविताचेर नदर मारून ल्हान ल्हान घडयो ताच्या जिवितांतल्यो कितें भशेन देवाक मानता ते भशेन करूंक तो जियेना. जरी ताचें फाटलें जिवीत कडेन पोदवेचें आसलें, गोड नामना मेळचें आसलें, तरी आसतना आपलें जिवीत बदलून काल्तिकायेन तो जिवंक वावरता. आनी एखादी दुसऱ्याची सेवा ताणें केली जावं वचत थंय देवाचो तोर परगटून तो वावरलो. सगळ्यांक तुमकां बरी देनभर आवडटा. म्हजें नांव रॉय मदेरा आनी हांव सेंट फ्रांसीस झेवियर कमिटीचो एक वायस प्रेसिडेंट. जसो म्हजो दुसरो भाव राहुल वास तोय बी वायस प्रेसिडेंट. आनी आमची कमिटी ही आयज माडी जाल्या आनी तुमकां पळोवंक दिसता जायते जाण एकठांय जाल्या. आनी सगळ्यांक सान फ्रांसीस झेवियराचेर भावार्थ आसा म्हूण आमी आमचो मोग आनी आमी आमचो तेंको दाखयता. हे पुरसाक जाली मोर दॅन 100 years आनी भक्तीपणान आमची वर्सावडीची आमी नोवेनां करतात. माडी जात्री आमी 9 दिसाचें नोवेन करतात आनी उपरांत मीस करतात फेस्ताच्या दिसाक. पयलीं आमी मीस हिंगाच करताले तेन्ना लोक थोडो आसलो आनी आतां बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक कंजक्शन आमचो लोकूय वाडला. सो आमी आतां मीस कांय वर्सां फाटीं आमी आमच्या इगोजीन करतात. आनी आमकां आमचो इगोजीचो सगळ्यांचो पुरो तेंको आसा. आमचो पादिगार पातपूर सगळे आमकां आदार दिता हे फेस्ताचे मीस करून. फेस्ताचे मीस जाले म्हणटच आमी परतून हिंगा येवन आमची लादीन करतात आनी ही आमची परंपरा सदांच चल्लेली आसा. आनी सगळ्यांचो तेंको आसा आमकां हे करूंक. तेच परीन ही एक आमची भावार्थाचो जागो आनी हिंगा चोयलें म्हणटच तुमी इतलें ट्रॅफिक जाता पूण आजून पासून एक मेजर कॉज कोणाकूय वायट जालेलें हिंगा आजून दिश्टी पडना. कित्याक आमचो सान फ्रांसीस आमकां सगल्यांक सांबाळटा. हे फुडें आमी आमचे मिसां पासून हिंगा करपाक येवजिताले पूण कांय कारणांक लागून आमचे प्रोजेक्ट मुखार चलपाचें आहा. आजून भासाभास चलता. हे फुडें कितें करपाचें जाय तें परमिशन मेळ्ळें म्हणटच आमी करतले. देव बरें करूं. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे हांगा हाजीर आसतल्यांचे आनी माडीचेर आपलो आशिर्वाद घालो. More